नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा वाढता तुका सोमेया दिन वाजता तुका दनेया वाकडता तुका रसनारा उल्हासता कृपे सागोरा नावार्ता तुका सोमिया दिन वाजता तुका दनिया वाकणता तुका रसनारा उल्हासता कृपे सागोरा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा हर्षिताव बापा मोगाळा वंदिताव जेजू दयाळा वर्णिताव आत्म्या बळवंता गाजयताव मैमत्रीन दादा हर्षिता बापा मोगाळा वंदिता जेजू दयाळा वर्णिता आत्म्या बळवंता गाजयता मैमत्रीन दादा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा नमन तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा
आज आमकां विचारया आमी खरें जेजू वळखता गे म्हणलें, ताका आमी सत मानता गे म्हणलें, तो एकलो समी सोडवणदार म्हणलें तें सत आमी मानून घेतलां गे. हे आमच्या भावार्थांत आमी दंडळ्या. हांगा आयिल्ल्या वेळार महादेवाचें उतर आयकतना मात्र हो भावार्थ आमी मानून घेता, ह्या उसारता. फाटीं आमच्या घरा गेल्ल्या उपरांत परत ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजांनी ह्या पुर्वज जाता देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवितांत आमी भागीदार जाता गे म्हणल्यार आमकां समिसारया. पयलीं आमी कशें आसलें, कितें जावन आसलें, हें सत तुका म्हाका आमकां कळीत जावच्या पयलें. तोमासा बरी दुबावी, बेविश्वासी. पूण आतां तस्सो बेविश्वास घेवन आमी जिवन आसा. आमचो भावार्थ दंडळटा गी संदर्भा प्रमाणे, ह्या विविध गणितां प्रमाणे, आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार, अपमान जाल्ल्या वेळार, ह्या सलवणी आयिल्ल्या वेळार, निराश जाल्ल्या वेळार आज आमकां विचारूंक जाय, जिवंत जेजूक वळखल्ल्या, पळयल्ल्या, जाणा जाल्ल्या शेसांचो भावार्थ तेर उरलो, शाश्वत उरलो. त्या उपरांत आनी फाटीं पळोवंक ना. जिवन जेजूक भेटलेल्या उपरांत ते पाती संवसाराक वचोंक नात. ताजे एकवटांत रावले, ताज्या मोगान चेले, उजवाडान चल्ले, धैर्यान ताका परगट करूंक लागले. मात्र न्ही तांचो भावार्थ उक्त्यांतनी उसारलो. भेंबिरान नासतना जेजूक तांणी परगट केलो. भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार कितें? तुजो भावार्थ जेजू तें आसा तर साक्ष जेजूक, महिमा जेजूक, वडवीक ताची, वाखाणणी ताची, मात्रणी स्तुती ताची जायची. म्हाका तुका आमकां एकच मिसा वसा आनी सुवार्ता परगट करा म्हणलें एकच उतर. आनी ती सुवार्ता, ती बरी खबर जावन आसा जेजू. सर्वांक ती बरी खबर. जेजू सर्वांचो देव, सर्वांचो समी, सर्वां खातीर तो आयिल्लो. देवाचे उतर सांगता, देवान संवसार असोय मोग केलो की, म्हणजे मनशा कुळाचो मोग केलो देवान, मनीस जाल्यार हर एकले आसूं. देखून ह्या फुडां मनशांक मुखार दवरनाकात. पेद्रून सांगल्या परी हांव तुजे बरी मनीस म्हणलें. समाज संपन एकाच दृश्टेन आमी हर एकल्याक वळखूंक जाय. देखून आज आमचो भावार्थ एक जावं दी. त्या भावार्था वरवीं आमचें जिवीत जेजू तें एकवटीत जावं दी. आनी त्या वरी संवसारांत आसतनाच ससनाच्या जिविताचो बरवसो दवरून जिवंक आमकां साध्य जावं दी. देखून ह्या घडये त्याच भावार्थान खरेंच जेजूक आमी समी म्हणून स्विकार केला. देखून ताजेर आमची पातये न्ही दवर, ताका लागीं सरूंक मात्र न्ही, ताज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी ह्या भावार्थान आमी जियेता ताका उलो मारूंक, ताजे सांगाता रावून आनी चड आनी चड ताका वळखून जाणा जावन ताजे बरवसो दवरून जिवंक, ताका काल जावन जिवंक, मात्र न्ही संपूर्ण तरान तो एकलोसो देव म्हणून ताजो आदार आशिर्वाद कृपा जोडून जिवंक आमी खुशी वरया आनी गवया.
कोण म्हाका सत म्हणटा तो जियेतलो, कोण म्हाका पातयेता हांव सांबाळटलो, जो कोण ताणेता तो पियेतलो, जो उलो मारता हांव आयकतलो, कोण म्हाका सत म्हणटा तो जियेतलो, कोण म्हाका पातयेता हांव सांबाळटलो, जो कोण ताणेता तो पियेतलो, जो उलो मारता हांव आयकतलो, उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, कोण मोजेर बरवसता आदर सरतलो, कोण म्हाका आयकता जना जातलो, कोण तो सदांच मागता ताका दितलो, कोण तो लालयता कुरपेन भरतलो, कोण मोजेर बरवसता आदर सरतलो, कोण म्हाका आयकता जाना जातलो, कोण तो सदांच मागता ताका दितलो, कोण तो लालयता कुरपेन भरतलो, उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, कोण म्हाका काळजाता तो मुसटलो, कोण म्हाका आशेता संतोष भोगतलो, कोण म्हाका आपडटा तो गुण जातलो, कोण तो बरवसता उजवाड देखतलो, कोण म्हाका काळजाता तो मुसटलो, कोण म्हाका आशेता संतोष भोगतलो, कोण म्हाका आपडटा तो कोण जातलो, कोण तो बरवसता उजवाड देखतलो, उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेतलो, हांव मोकासर येतलो, हांव उक्तेंकर रावतलो, आज आमी आयकलें कर्नेला विशयांत. देवबिरांतीन तो जियेतलो, नितीवन मनीस तो, प्रामाणीक तो, दुबळ्या धाकट्यांक वर्तेन दान तो दितलो. दर्शनांत देवान ताका वय मागण्याचेर आशिल्ल्या पेद्रूक दाखयलो आनी त्या पेद्रूक आपल्या घरांत ताणें आपयजे म्हणून देवान ताका संदेश दिलो. आनी पेद्रू घरा आयलेल्या वेळार आमी आयकलें
देवान ताका दर्शन दिवनी आपण असो सेवाक थंय आसा मागण्यार म्हणून सांगोनी वय कर्नेल पांयां पडटा पेद्रूच्या, नमस्कार करता पेद्रूक, साश्टांगी पडटा पेद्रूच्या पांयां मुखार. पूण खरेंच ताच्या पयलेंच आनी एका दर्शनांत पेद्रूक देवान दाखोवन दिल्लें. देवान रचलां तें बश्ट मना नाका म्हणून. पयलेंच ताका संदेश दिल्लो. सर जाती कातीचो लोक, धर्माचो लोक, कुळयेंतलो लोक, वर्गांतलो लोक, हर एकलो देवाक मानवाता तर खंयच्याय वर्गाचो तो जावं दी, जाती कातीचो तो जावं दी, कुळयेचो तो जावं दी, देवाक तो मानवाता म्हणून. आनी त्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां हो संदेश देव दिता. ह्या संवसारांत असल्या हर एकल्याक सुवार्ते मारिपा जेजूची वळख जायची. आनी जेजूची वळख जाल्ल्या नंतर संवसारांतले खंयचेच रिती रिवाज जावं दी, कायदे कानून जावं दी, ह्या मनशाने केल्ले सक्कड पुर्वजांनी देवन येयल्ले व्यर्थ जिवीत जावं दी, खंयच्याक मोल ना, खंयचेंच उराना, खंयचें शाश्वत न्ही. पूण जेजू थंय तुका मेळचो तो भरवसो ससनाच्या जिवीत आसो. आमी आयकलें हेच्या दुसऱ्या वाचपांत थंयसर आसा अविनाशी आई भावीन सस्नीक जिवीत म्हणून. ना थंय कांय मेळ्ळें अशुद्ध या कळंक जाल्लें या पातकान भरलें खंयचेंय, भोव पवित्र परिशुद्ध. आनी कालय एका घडयेक न्ही, निरंतरी पोरणे म्हणलें कितेंच ना थंय. आनी हे जोडीचे तर तुका आनी म्हाका आमकां जाय वर्ती ती ग्रेस्काय म्हणजे मोलादीक आस्त म्हणजे भावार्थ. आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही. जेजूक पळयल्या उपरांत शिसांक मेळिल्लो तो भावार्थ, त्याच जेजूक पळोवन मेळोवन म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हणून वळखल्या थोमासाक मेळिल्लो तो भावार्थ. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तो भावार्थ लाभला न्ही थोमासान पळयल्ल्या वरवीं, पूण पळयनासतना देवाचें उतर आयकून ताका आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं. देखून आज त्या विश्वासांत आमी आसांव तर, त्या भावार्थांत आमी आसांव तर आज आमकां बसयलां जेजूच्या जिवंतपणांत, ससनाच्या जिवितांत तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत आसतना ताका वळखून ताजे एकवटान जियेल्ल्यांक ससनाच्या जिविताचो भरवसो वय ताज्या महिमेन भागीदार जावंक, ताज्या राजान भागीदार जावंक, आनी ताजो महिमेचो मुकुट आमचो करून घेवंक तुका आनी म्हाका आमकां दाने आज वाट उक्ती केल्या. देखून सदांच तेजेच्या एकवटांत रावया, उजवाडान चलया, ताजो मोग करया. आनी ह्या संवसारांत आसतनाच खऱ्या भावार्थान तोच एकलोच आमचो स्वामी म्हणून, देव म्हणून वय स्विकार करून त्या भावार्थाक आमी साक्ष जावंक. मात न्ही तो भावार्थ आमी जोडला तर धैर्यान जेजू परगट करूंक आमी खोशी व्हरया आनी गावया. ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು, ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ನಾ ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು, ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ಕೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು, ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು. ನಾ ಮನಗೆಲೆಂದು
ಜೋಗೋಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು ನಾ ಮಲಗಲೆಂದು ಜೋಗೋಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ನಿಚ್ಚನು ನಾನಾದರೂ ನೀ ನನಗೆ ಬೇಕೆಂದರೇಸು ನಿಚ್ಚನು ನಾನಾದರೂ ನೀ ನನಗೆ ಬೇಕೆಂದರೇಸು ಪಾಪಿನ ಮನ ತಿರುಗಲು ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರೇಸು ಪಾಪಿನ ಮನ ತಿರುಗಲು ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರೇಸು ನಾನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು ನಾ ಮಲಗಲೆಂದು ಜೋಗೋಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಯಣದಲು ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದವರೇಸು ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಯಣದಲು ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದವರೇಸು ಹಸಿವಿಂದ ಬಳಲಿರಲು ಕೈ ತುತ್ತು ಕೊಟ್ಟವರು ನನ್ನೇಸು ಹಸಿವಿಂದ ಬಳಲಿರಲು ಕೈ ತುತ್ತು ಕೊಟ್ಟವರು ನನ್ನೇಸು ನಾನಂಬಿರುವ
ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು ನಾ ಮಲಗೆಲೆಂದು ಜೋಗೋಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಬಾಳಲಿ ನೊಂದಿರಲು ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದವರೇ ಯೇಸು ಬಾಳಲಿ ನೊಂದಿರಲು ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದವರೇ ಯೇಸು ಸೋತು ನಕ್ಕುಗಿರಲು ಮುತ್ತಿಟ್ಟು ಅಪ್ಪಿದರು ನನ್ನೇಸು ಸೋತು ನಕ್ಕುಗಿರಲು ಮುತ್ತಿಟ್ಟು ಅಪ್ಪಿದರು ನನ್ನೇಸು ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು ನಾ ಮಲಗೆಲೆಂದು ಜೋಗೋಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ರಾರಾರೋ ರಾರಿ ರಾರಿ ರಾರೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या आत्मीक तशेंच आमच्या कुडीच्या गरजां खातीर आनी प्रत्येक तरान आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी चडोवंक आमचो एकवट जेजून घट करूंक आनी संवसारांत जिवन आसतना ससनाच्या जिविताचो भरवसो दवरून जियोंक कितें गरज आसा तें सगळें आतां आमी मागोवंक वेता. आमचो भावार्थ भरवसो पातीन विश्वास जेजूचेर दवरून आमी मागोवंक वेता. खऱ्या निजा देवाक जेजू तें आमी पळयला वय आमी सत मानला मात्र न्ही आज ताका आमी आमचो सोम्य म्हूण स्विकार केला देखून आमचो भावार्थ उसारन आमी गावया गीत तुजेर रावपाक येता जेजू मोगाळा. तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. कृष्णा
कष्टाची गोडा तुझे आयल्या वेळा तुझे रापात्यता जुजून तमासाक म्हळें बेविश्वासी जायनाका बघा सतमान जावं पळय दोळो जायते पटी देवाच्या उतर आयकल्या उपरांत आमी बेविश्वासी जावन जियेल्या तर ह्या आमच्या कश्टाक त्या वेळार जेजूचेर भावट बरोवपाची विश्वास दवरून ताका सत मानून जिवंक आमी चलवल्या तर जावं पळय सबारपणी आमचो भावार्थ तसकच जाला म्हूण आमकां बगता तर आज प्रत्येक तरान तुजो म्हजो आमचो भावार्थ तीर जावचे खातीर घट जावचे खातीर गुण जावचे खातीर अखंड जावचे खातीर संपूर्ण तरान ह्या फुडां त्या भावार्थांतच आमी जिवच्या खातीर वय तो भावार्थ जावन आसा भांगरा प्रासड मोल अदीक म्हणून आमी आज आयकले तो भावार्थ आनी कोण घट करूंक कशी व्हरता तीर करूंक कशी व्हरता ह्या घडये उबे रावात आसलो भावार्थ पावाना म्हाका आनीक चड आनी चड भावार्थ म्हज्या जेजूचेर आसूंक जाय तो भावार्थ हांवें जोडूंक जाय त्या भावार्थांत हांवें जिवंक जाय म्हूण कोण कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात कित्याक वय आतां आसलो तो भावार्थ पावाना वय पयल्यांच्याक सरी केल्यार फाटल्या जिविताक सरी केल्यार जावं पळय देवाचें उतर आयकून जायतो भावार्थ आमी आपणायला पूण जायते फावटी आमच्या भावार्थांत आमी दंडळल्या जावंक पुरो देखून आज आमी प्रत्येक तरान मागया वय शिसांनी मागल्या बरी आमचो भावार्थ घट कर म्हणून वय बापा ही सर भुरगीं खालतेपणान तुज्या मुखार उबीं आसात तुज्या पुता जेजूक ती वळखाल्यांत वय मात्रणी तुज्या पुता जेजूचें उतार तेणी स्विकार केला पूण सबार फावटी स्विकार केल्या नंतर कारणांतर ह्या संदर्भा प्रमाणे ह्या आमचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाली आनी त्या परिक्षेंत आमी सुकल्या चलवल्या जावं पुरो बापा पूण ह्या फुडां आमच्या भावार्थान तेर रावंक आमी कशी व्हरता तुज्या उतरांचेर आमचो भावार्थ घट करूंक आमी कशी व्हरता आमचे बेविश्वास पण पयस करूंक आमी कशी व्हरता संपूर्ण तरान सगळें काळजां मना सक्तीन आत्म्यान तुका कार्याक कनिसा देवाक तुज्या पुता जेजू थंय वळखून सत मानूंक आमी कशी व्हरता देखून तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां भर बापा आमच्या थंय आसलो तो भावार्थ घट कर तेर कर आनी त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक तूं आमकां धैर्य दे बापा खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय तळारी कोणाय मुखारी भिये नासतना वय कांपा नासतना घाबर नासतना तुज्या पुता जेजू थंय म्हजो भावार्थ आसा म्हूण दाखोवंक या सांगोवंक भावार्थाक साक्ष दिवंक वय पाटी सरान अशें धैर्यान साक्ष दिवची कृपा तूं म्हाका लाभय बाप ह्या फुडां आनीक चड आनी चड तुज्या उतार आयकल्ल्या वरवीं वय म्हजो संबंद तुज्या पुता जेजू सवें म्हजो एकवटाचें सवें आनीक घट कर थीर कर आनी त्या भावार्थान सदांच आसूंक रावंक जियेवंक आनी त्या भावार्था वरवीं वय सस्तेच्या जिविताचो बरवसो म्हणजे तें आसलो तो आनीक थीर करूंक जायची कृपा आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा कष्टाची घोडा म्हजे आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. सगळे आमी बसया जेजून तोमासाक म्हळें तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं सत मानताय न्ही पळय नासतना सत मानतलें कितलें भागी म्हणून जावं पुरो आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमी मागलें आमकां मेळ्ळां जाय मेळ्ळ्यार मात्र आमी सत मानता म्हणल्या बरी आमी मागलां जावंक पुरो ह्या जावं पुरो अजापां विजमितां सर अद्भुतां ह्या खुणां आमी देखल्यार मात्र आमचो वय भावार्थ घटकन घेतला जावं की पुरो तोमासा बरी पळोवंक हें आपणूक ह्या बोट त्या केळ्याच्या गायांत घालूंक या हात त्या कडवळान घालूंक त्या प्रमाणे आमी परिक्षा केल्या तर ह्या फुडां तशें जावचें नाका देवाच्या उतरांचेर रस जेजूक आमी आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी पळोवन आज आमी सत मानूंक कशी व्हरता तर वय तसलो भावार्थ मात्र न्ही ह्या फुडां संपूर्ण तरान किंचित दुबाव नासतना कसलोच दुबाव नासतना देवाचें उतर सत आनी ताजें उतर स्विकार केल्ल्यांक ताणें शीस जावचें वय जावचें तें भाग जोड दिलां मात न्ही शीस जाल्ल्या वरी सत जाणां जावचें भाग ताणें जोड दिलां स्वतंत्र जावन जिवचें भाग ताणें जोड दिलां
हे भाग आनी की सडीत मापान जोडून कोण कशी व्हरतात तर उबे रावात वय ताजे करे शिस्त जावंक सत जाणां जावंक स्वतंत्र जावंक आनी संपूर्ण तरान वय सर बांदपासांतली सुटका जोडून कोण कशी व्हरतात वय उबे रावात कित्याक देवाच्या उतरां वरवीं देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं तें वाचल्या वरवीं तें सत मानलेल्या वरवीं मात्र त्या उतरांचेर आमचो भावार्थ दोन जियेल्ल्या वरवीं हें साध्य म्हणून देवान आमकां दाखोवन दिलां तुवें पळयलें देखून तूं सत मानताय न्ही पळय नासतना सत मानतलें कितलीं भागी म्हणलें तें उतार वय बापा या फुडां आनी की चड आनी चड तुजें उतार आयकूंक आमी कशी व्हरता वाचूंक आमी कशी व्हरता नियाळ करूंक आमी कशी व्हरता आयकल्लें तें उतार सत मानूंक आमी कशी व्हरता त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमी कशी व्हरता असलो दुबाव त्या उतरा द्वारेच पयस करूंक आमी कशी व्हरता आमच्या आत्मेक दोळ्यांनी पळोवंक आमी कशी व्हरता बापा नाका आमकां खुणा नाका आमकां अजापा नाका आमकां विचित्रां नाका आमकां अद्भुतां केवल तुज्या उतरा द्वारे तुवें आमकां सत केळीत केल्या वेळार तें सत मानून घेवंक आमी कशी व्हरता सत मानून घेवन तुजे खरें शिस्त जावंक आमी कशी व्हरता शिस्त जावन तुजो पाटलाव करूंक आमी कशी व्हरता आनी त्या वरवीं स्वतंत्र जावन खंयचित वय खंयचेच गुलामपण नासतना धर्म या जात कात कुळी वर्ग भास राज्य देश कसलेंच आमकां आडय नासतना संपूर्ण तरान स्वतंत्र जावन आमच्या भावार्थाद्वारे वय तुजें उतर आयकल्ल्या वरवीं सत मानूंक आमी कशी व्हरता बापा देखून असं तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजें उतर आयकल्ल्या वरवीं आनी चड आनी चड वय तांच्या भावार्थांत तीन थीर रावता आसतना त्या उतरा वरवीं आनी चड आनी चड तुका विश्वासीर रावंक आनी चड आनी चड तुज्या एकवटांत रावंक तुज्या उजवाडांत चलोवंक तुजी खुशी पाळोवंक मात्र न्ही तुजें उतर धैर्यान हेरांकी वय तें परगट करूंक जाची कृपा आदर आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन तुझे रावपाक येता जेजू मोगारा तुझे रावपाक येता जेजू मोगारा कष्टाची मोडा म्हजी आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगारा सगळे आमी बसया वय हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें कर्नेलाक दर्शनांत देवान दाखोवन दिलें मागण्यार आसल्या पेद्रूक मात्र न्ही ताका कळीत केलें ताका आपल्या घरा आपयजे म्हणून आनी ताजो संदेश तांणी स्विकार करीजे म्हणून वय पोनो जेन्ना पेद्रू थंयसर पावलो आमी आज आयकलें कर्नेल ताज्या पांयांक सर पडटा ताका नमस्कार करता वय त्या दाळा पेद्रू म्हणलें उतार तशें करिनाका हांव तुज्या बरी एक मनीस म्हणून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती सत जाणां जाल्ल्या उपरांत ती देवाची खरी वळख नासतना जावंक पुरो ह्या सत नेना आसून आमी तशें केलां जावंक पुरो कर्नेला बरी सेवाक आमकां सर पडोवन गी सांतिने मुखार सर पडोवन गी ह्या खंयच्या इमाजे मुखार सर पडोवन गी ह्या खंयसर पूण शेताक वचोन गी ह्या आनी खंय सेवाक सगळ्यांक थंयसर अजापा विजमित असर अद्भुतां कर्ण तें एकवटीत करता थंयसर त्या पोंगडांत वचोन गी आमी देवाक मानवनांतलें केलां तर ह्या फुडें आमी करची ना म्हणून कोण भास दिवंक कशी व्हरतात उबे रावात ह्या फुडें हांव तशें करचो ना करची ना वय नमस्कार बापाक नमस्कार पुताक आराधन बापाक आराधन पुताक सगळ्या काळजान मना सक्त्यान आत्म्यान ह्या फुडां संपूर्ण तरान सताव जाणां जालां देखून वय आराधन हांव करूंक कशी व्हरता बापाक आनी पुताक मात्र म्हणून कोण वय आज निर्णय घेता उबे रावात वय ह्या प्रमाण जियोंक कशी व्हरतात ती उबे रावात कित्याक म्हळ्यार त्या वरवीं मात्र वय आमी जैत जोडूंक कशी आमकां वाटूक ते जाता त्या वरवीं मात्र देवाचो आदर आनी आशिर्वाद कृपा जोडूंक आमकां वाटूक ते जाता त्या वरवीं मात्र आमच्या जिवितांत आनीक चड आनी चड देवाक महिमा दिवंक आमकां साध्य जाता देखून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता वय बापा वय येदोळ आमी जावं पुरो सुकल्या तुज्या उतरांची जाणवाय नासतना आमी फटोवन पडुल्ल्या वय गिन्यानाच्या अभावा वरवीं आमी फातकांक वय आदारल्यांत जावंक पुरो बापा ह्या संवसाराक पळोवन हेरांक पळोवन तांच्यो वय तांची साल पळोवन ह्या तांणी सांगिल्लें आयकून म्हणल्यार बरी तुका दिवचो स्थान मान आमी सुकोन जर तरी सेवकांक दिला तर ह्या
विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या जीवदाळ्यांच्या मासलेच्या खंयच्याय मुर्त्यांक दिला तर वय बापा आज तूं आमकां बक्षी आनी ह्या फुडां वय संपूर्ण तरान तुका खऱ्याक आनी इज्जा देवाक सगळ्या काळजा मना सक्तन आत्म्यान वय आराधन करूंक तुजे एकल्याची मात्र स्तुती करूंक मात्र न्ही तुजेर मात्र एकल्याचेर भावट परसुपाती विश्वास दवर जिवंक तूं म्हाका कृपा दी म्हणून बापा आज आमी मागता आसतना हांगासरल्या आम्हा सर्वांचेर वय आमी ह्या फुडां सुकोवन पडा नाशें ह्या फुडां संपूर्ण तरान तुका मानवांची जिणी जिवंक जायची कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडामोडची आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. सगळीं बसात. आज पेद्रूक जेन्ना सत कळीत जालें वय देव पक्षपाती न्हय म्हणून आनी खंयच्या वर्गाचो जावं दी जाती कातीचो जावं दी कोणी तो जावं दी देवाक मानवाता तर खंयच्याय वर्गाचो तो जावं दी देवाक तसलो मनीस देवाक मानवाची जिणी जिवसो मनीस जाय म्हणून वय पक्षपात देव खरी ना म्हणलें आमी आयकले देखून जावं पर आमच्या जिणेंत आमी पक्षपात केला जावं पर ह्या संवसाराचे रिती रिवाज पळोवन धर्म पळोवन ह्या जातकात पळोवन ह्या कुळयेचो त्या कुळयेचो ह्या भाशेचो त्या भाशेचो त्या राष्ट्राचो ह्या राष्ट्राचो ह्या राज्याचो त्या राज्याचो म्हणून जावं पर पक्षपात आमच्या जिवितांत आमी केला पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला वय देवाक मानवाल्ल्यांक आमी आमची म्हणून स्विकार करूंक जाय म्हणून देखून जायतो लोक आसा देवाक मानवाची जिणी जीवन आसा जावं परत तांकां मेदोळ पयस केला तर ह्या फुडां आमी देवाच्या दिश्टेनच तांकां पळयतल्या म्हणून कोण वय निर्णय घेवंक कशी व्हरता पक्षपात करी नासतना वय ल्हान व्हड म्हणलें चिंते नासतना आज आमी आयकलें न्ही सोम्याच्या एकवटांत असलें सक्कट ताचे कुडीचे सांदे देखून आमी समास म्हणून तसलो मनोभाव दवरून जिवंक कोण कशी व्हरतात उबे रावत देवाची कृपा आमी मागया त्या वरी आमचो संबंद त्या वरी आमचो एकवट त्या वरी आमचो मोग त्या वरी आमच्यो बऱ्यो करण्यो त्या वरी आमची सर खामां आनी सुफळ जातलें मात्र न्ही देवाक मानवतलें आनी खंडीत जावन सर्गीच्या राजाक आमकां तयार जावंक वाट उक्ती जातली देखून तसलो निर्णय घेवंक कोणी कशी व्हरता तर उबे रावा ह्या घडये वय बापा तुजें तसलें मन तुजें तसलें खाळीस तूं आमकां दी बापा ह्या घडये कसलोच पक्षपात करी नासतना वय समान रितीन वय तुजें उतार सांगता सर परज तुवें रचल्याय तुज्या सारकेचें सरपाचें जावन रचल्याय पूण मनशांनी आपल्या स्वार्था वरवीं आज वय पंगड केल्यात मात न्ही आज मनशाच्या स्वार्था वरवीं ल्हान व्हड ग्रेस्त दुबळो शिकपी अशिकपी मा धनी आनी कालें गुलाम म्हणलो तो मनोभाव भेद घेवन आज जीवन आसात पूण बापा थंयसर सर्गीच्या राजान तसलो मनोभाव भेदभाव ना म्हणलें आमी खंडीत जाना देखून संवसारांत आसतनाच वय तुजे सारकें मन तुजे सारकें खाळीज तुजे सारकें चिंताप आमचें जावंक आमकां कृपा दी बापा कोणाचोच आमी द्वेश करिनासतना कोणाक आमच्या वनी ल्हान म्हणलें चिंते नासतना या कोणी आमच्या वनी व्हड म्हणलें चिंते नासतना कोणाचेर खंयचो अधिकार आमी पदवी चलयनासतना सगळ्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें मन आपणावन समान रितीन तो बरें करनच गेलो तेंच बरें पोवन तुका वळखल्या तुका सत मानलेल्या तुका मानवाल्ल्या सर तुज्या भुरग्यां सवय आमी तसलेंच मन दवरूंक आनी तें बरें पोवन दाखोवंक जशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडामोडची आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. सगळीं बसात. पावल आनी सिलास जैलांत आसतना त्या जैलाच्या अधिकाऱ्यान तांकां विचारलें वय हांवें तारान जोडजीचे तर हांवें कितें करीत जाय म्हूण सोम्या जेजूचेर तुजो भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें म्हळें तांणी देखून
तूं आनी तुजें कुटाम एकवटे जावन जियोंक तूं आनी तुजें सगळें कुटाम देवाक मानवची जिणी जियोवच्या खातीर कुटुंबा खातीर मागोवंक कुटुंबांतल्या सर्वांनी वय जेजूक वळखून जेजू समेत तो एकवट जोडूंक मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात तुमच्या तुमच्या कुटुंबा पासत कुटुंबांत असल्या हर एकल्यांनी जेजू समेत एकवट जोडच्या पासत मादने ताजे उजवाडान चलचे पासत ताजी खुशी पाळच्या पासत ताजे उतरा प्रमाणे ताजे उपादेशा प्रमाणे जियोवच्या पासत तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांनी वेगीस हांगासर वय सांगाता मेळच्या पासत कोण मागोवंक खुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात कित्याक हें गरजेचें तूं वय सोम्यांचेर भावार्थ दवरून जियेताय देखून कितें तें बसयलां ती एक बसवणी वय पावला मुखांत सिलासा मुखांत सोम्यान केल्या वय तूं आनी तुजें सगळें घराणें बचाव जातलें म्हणून ती बसवणी केल्या बेगीन ती बसवणी तुज्या त्या कुटुंबाच्या जिवितांत जारी जावचे खातीर आतां आमी मागया वय बापा ही सर भुरगीं ह्या स्थळार येवन तुका वळखून तुका सत मानून आसात तांणी तांच्या आत्म्याची बाचावी तुजें उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं तांणी जोडल्या वय तुजें उतार सत ते उतार बेंडटा सवरता नितळ करता पवित्र करता संस्कारता देखून त्या उतरा वरवीं ती पवित्र जाल्यान देखून तेंच पवित्रपण तांच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्यान जोडच्या खातीर ते उतार आयकूंक तांकां हांगासर येवची वाट तूं उक्ती कर बापा बेगीन तांचें मन चंचल जाल्लें मन धरून जाल्लें मन तूं वय मोवाळ कर आनी बेगीस तुज्या पांया तळे येवंक ना तर खंयसर ती आसा थंयसर बेगीस तुजें उतार आयकोवचें तें वय भाग तूं तांकां जोड दे बापा त्या वरवीं ही सर हांव बापा ह्या भाऊ भयणी हांगासर कोणा खातीर मागोवन आसा तुका कळीत आसा बेगीस तांच्या मागण्याचो फळ जावन वय तुजी ती बसवणी खरी जावं बापा तांच्या कुटुंबांत सर कुटुंबाचे सांदे एकवटीत जावं दित मोगांत सतांत उजवाडांत तुज्या कृपेंत शांतींत समाधानांत वय बापा तुजे पुत्र जेजू क्रिस्तांत ती एकवटीत जावं दित म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागता कितें तुवें बसयलां वय तुज्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या कुटुंबाचो आमी वडील केल्यार सगळें कुटुंब एकवटीत जाता म्हणून वय तो जो पवित्र सभेचे मस्तक आनी आमी जावन सांदे म्हणून देखून हर एक कुटुंब जावन दी एक ल्हानशी पवित्र सभा पवित्रपणान जिवची सर तुजी भुरगीं त्या वरवीं तुजे समेत एकवटीत जाल्ली ती ह्या संवसारांत आसतनाच तुका मानवाची जिणी जियोवंक तुका वय आनीक चड आनी चड मैमान दिवन जियोवंक तुजे खुशा प्रमाणे जियोवंक कितें गरज आसा ह्या सर भावाच्या भयणीच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्यांक तूं एका मनाची कर भावार्थान तांकां एकवटीत कर तुजे पुत्र जेजूच्या एकवटान तूं तांकां दवर आनी बेगीस वय वो संतोष आपणाक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा सगळीं बसात हर एका म्हयन्यांत हांगा सर वस्ते रेतर जाता येदोळपर्यंत शुक्राच्या सोनारचे रेतेर जायतीं येवन गेल्यांत पूण येदोळपर्यंत कोणाची वस्ती रेतर जावंक ना तांकां बेगीच तें भाग फावो जावच्या खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात हांगा कोण शुक्राच्या सोनवारचे येवन गेल्यांत पूण वस्ती रेतर करून तांकां आनीक भाग फावो जावंक ना ह्या तांणी मन करूंक ना आज प्रत्येक तरान त्या खातीर आमी मागया कित्याक म्हळ्यार गरजेचें हांगासर जेजूच्या पांया तळा बरें विंगड जाग्यार ते 5 दीस जेजूक आयकोवचें सर गरजेचें म्हण तुका आनी म्हाका आमकां वस्ती रेतर केल्ल्या हर एकल्याक तें कळीत जालां वय गुंडायन ते गुट सर्गीच्या राजाचे आमकां हांगासर कळीत जातात देखून तुमी कोणा खातीर मागोवंक कशी व्हरतात जावं तुमच्या कुटुंबांत असल्यानीच ती वस्ती रेतर करूंक ना ह्या हांगा शुक्राच्या सोनवारच्या रेत्रेक आयिल्ल्यानी ती वस्ती रेतर करूंक ना तर आज खुशी व्हरा तुमी खुशी व्हरा आनी वाट उक्तीच जाता खंडीत वाट उक्तीच जाता कित्याक आज तुजें आनी म्हजें आमचें गमन आसा जें सस्नीक जिविताचेर आमचो शेवट न्ही हो संवसार आमचो शेवट सर्ग अविनाशी मातने आई बाबीन वय तो जागो सदांकाळ पवित्रपणांत जिवचो तो जागो तुका आनी म्हाका आमकां देवान तयार केला थंयसर आमी वसोंक आसा वय अंतीम पयन केदाळ म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळीत ना पूण तें खंडीत येतलें म्हणलें हर एकल्याक खात्रीच जाल्या देखून ह्या घडये आमी प्रत्येक तरान मागया ताच्या पयलेंच येदोळ कोणें वस्ते रेतर करूंक ना आनी प्रत्येक तरान ह्या म्हयन्यान जावची ती वस्ते रेतर वय सुटकेची वस्ते रेतर सबारांक ह्या सुटकेची गरज आसा त्या सुटकेच्या रेतेरेन जायत्यांनी भाग घेवच्या खातीर वय तांचें मन परिवर्तन जावचे खातीर धरून जाल्लीं काळजां मोवाळ जावच्या खातीर आनी तांच्या जिवितांत कितें तांचें तें आसलें तें वायट अशुद्धपण ह्या खोटेपण
या ती काळोखाची सकत या संस्थाच्या अधिपतीन तांकां जेजू तावन विंगड केला तर वेगीच तांकां सुटका मेळचे खातीर ह्या घडी आमी प्रत्येक जाणां मागया वय बापा ही सर भुरगीं कोणा खातीर मागोवन आसात कोणें ये जाय तुज्या पुता जेजूच्या पांयां तळा बसा जाय 5 दीस बसून सकाळ सांज पर्यंत वय ती शिकोण आयकून उतार आयकून वय तांणी जिणी बदली जाय आनी तुका मानवाची जिणी तांकां जिवंक वाट उक्ती जाय जे म्हणून ही भुरगीं वय तुजी कुशी व्हरतात कोणा खातीर मागोवंक म्हणलें तुका कळीत आसा बापा तांच्या खालत्या मागण्या तूं स्विकार कर आनी वेगीच येदोळपणां वस्ती रितीर करिनातल्यांक हांगा येवन वस्ती रितीर करूंक तूं वाट उक्ती कर म्हणून बापा आनी प्रत्येक जाण ह्या म्हयन्यात जावची ती सुटकेचे रेतीर जायत्यांक तांदूं भाग घेवंक वेगीच तांचे मनांत वय मतीक तांचे प्रेरण दी आनी तांकां हांगा येवंक कितेंय अडकळ आसा जाल्यार ती अडकळ तूं पयस कर कोणेय तावन तांकां अडकळ आसा जाल्यार तांकांय तूं पयस कर आनी ती अडकळ्यो अडचण्यो सगळ्यो खाण उडोवन वेगीच वयता आनी निर्णय घेवन तुज्या पुता जेजूच्या पांया तळा येवंक रावंक बसोवंक आयकूंक आनी त्या वरवीं संपूर्ण तरान सुटका जोडून ताच्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमीन. तुझे रावपाक जेजू मोगाळा तुझे रावपाक जेजू मोगाळा कष्टाची मोळा म्हजे आयल्या वेळा तुझे रावपाक जेजू मोगाळा. सगळे बसात प्रत्येक तरान आतां आमी मागोवंक येता कुडीच्या बऱ्या भलायके बसत कोण हांगासर पिडेस्त आसात तर वखदां घेतात तर या तुमच्या घरांत कोणी आसात तुमच्या कुटुंबाचे संदे पिडेस्त या कोणी आस्पत्रेंत आसात तर या सबार काळ तावन पिडेस्त जावन आनी की वय हातुळणार आसात तर आनी कोणें तुमकां मागोवंक सांगलां कोणा पासत तें तुमकां कळीत आसा आनी प्रत्येक तरान आमी मागया आज परत उडास काडून आमच्या बाबा प्रेमा पासत बेगीन ताणें उठोवन हेच हांगासर येवन वय कुटुंबाक सांगात ताणें हांगासर येवन वय रितीर करूंक देवान ताका फाव करी तशेंच दिप्तीच्या बापाय पासत फाटल्या दिसांनी ताची सर्जरी जाल्या वय संपूर्ण तरान गुण जावन ताणें येवन हांगासर वस्ती रितीर करूंक देवान ताका वाट उक्ती करच्या खातीर मात्र सबार जाणां कोण आमच्या दैवीक कुटुंबांतलीं वय पिडेस्त आसात तांकां देव ह्या घडये आपडून तेणी गुण करून दी म्हणून जावन दी आमची लेनी बाय जावन दी आनी कोण हांगा येवंक आज तांकां साध्य जालें ना तांच्या पिड्या वरवीं अस्कतकाया वरवीं जावं पुरो आमचो भाव रोशन थंय एक्सिडेंट जाल्ल्या वरवीं वय पांय फ्रॅक्चर जावन आसा एका म्हयन्याक ताका वय पांय हालयनासतना थंय न्हिदाचें म्हूण सांगलां बेगीच तो बरो जावन हांगा देवाच्या सेवेंत फाटीं येवं दी म्हणून आनी कोण आसात वय ते आस्पत्रेंत आनी कोणी भरती जाल्लीं आसात तर तांकांय बेगीच ह्याच घडये आमच्या मागण्या द्वारे बेगीच सर तांची पिडा गुण जावन दी म्हणून आनी सबार काळ ताणें वळवळतेले आमच्या भावा भयणीक बेगीच संपूर्ण तरान त्या पिडे शिडेत हांव सुटका लाभोवन दी म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता वय बापा ह्या सर कुटुंबांनी कोण पिडेस्त आसात हांगा आशिल्लीं तुजीं भुरगीं कोण पिडेस्त आसात सर तांच्या तकलेच्या माथ्या पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या खंयच्या विश्वाची तांकां अस्कतकाय आसा ह्या पिडा आसा भायल्या विश्वांची भितरल्या विश्वांची तुका कळीत आसा बापा खंयची ती पिडा जावं दी तुका आसात म्हणलें कितेंच ना ह्याच सगळे सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी दवरता बापा हर एकल्याक तूं आपड वय पेद्रूच्या घरा गेल्ल्या वेळार पेद्रूची सासूमाय तापान न्हिदली जेजून तिका केवळ आपडलें उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली त्याच प्रमाणे ह्याच सगळे कोण न्हिदोन आसात पिड्यांत वळवळ आसात तांकां वोस आनी आपड बापा आनी त्या वरवीं ती उठोन येवन दी तांकां सर वय तुजी सेवा करूंक ती येवन दीत म्हणून आज प्रत्येक तरान आमी मागता बापा वय आनी कोण आज आमकां कोण आसात ह्या संवसारांत ह्या सेवेंत ती भागीदार जावन आसात वय आनी देवाचो सत मानून आसात संवसाराच्या कोणच्या पंथांत खंय ती आसल्यार ह्या घडये तांचे पासत आमी मागता आपड तांकां गुण कर तांकां तकलेच्या माथ्या पांयाच्या तळा पर्यंत जेजूच्या अमोल्य रक्तान धुवन काड तांकां तुज्या घायावरील तांचे घाईतून निवार बापा मात्र न्हय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें मागल्यार तुवें दिता म्हळाय अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमी घेतल्यात म्हळाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर पिडेस भाव भयण्या खातीर आज आमी मागता बरी भलायकी तांच्या कुडी खातीर हांकां आपड गुण कर आनी संपूर्ण तरान हांगासर येवंक आनी तुजी स्तुती करूंक तुका साख जावंक आनी तांचें जिवीत संपूर्ण तरान तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत करूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा कष्टाची मोळा म्हजे
आयल्या वेळा तुझे रापात येता सगळ्या बसत निमाने तुमच्या खासगी राद्या तुम्ही मागोंक उबे रावयेत मात्र न्ही आनी थोडे ही रादे हांव तुमच्या मुखार दवरून खुशी व्हरता. कोण एक सूर्य आसा तांकां देवाचो सांगात मेळोन दी म्हणून, कोणाक सारकी न्हीद पडना तांकां बरी न्हीद पडोन दी म्हणून, कोण भियेल्यान तांकां धैर्य लाभोवन दी म्हणून, कोण रिणांत आसा तांचे रीण बेगीन फारीक जावन दी म्हणून, कोणाक काम ना तांकां बेगीन काम मेळोन दी म्हणून, कोणाक भुरग्यांचे देणे ना तांकां भुरग्यांचे देणे लाभोवन दी म्हणून, कोण तिके मोतींत इरारायज जावन खंय भ्रश्ट जावन आसा तांकां संपूर्ण तरान सुटका सोडून लाभोवन दी म्हणून, खंयच्या कुटुंबांनी वय लढाय झगडे आसा संपूर्ण तरान ते रावोवन दी म्हणून, आनी कोण परगमत आसा तुमच्या कुटुंबाची तांकां खंयसर आसल्यार संपूर्ण सुरक्षीत ती आसूं दी म्हणून, तुमची शिक्षी कोणी भुरगीं आसा जाल्यार तांच्या शिकपांत तांणी ध्यान दिवंक आनी कितें देवाक मानवता तेंच करूंक, आनी कोणी इश्टागतींत आसा जाल्यार वायट सवयंत आसल्यार त्या इश्टागतींत वायट सवयंत तांकां वय भायर येवंक दे वाट उक्ती करून दी म्हणून, आनी कोणी काळोखान सांपडल्यान तर त्या काळोखांतल्यान भायर येवन उजवाड्याची जिवीत तांकां लाभोवन दी म्हणून, आनी कोणाय ती खंयची अस्कत काय आसा, पियोवण्याची सवय आसा, ड्रग्साची सवय आसा, या कितें वायट पळोवची सवय आसा, या वायट वासची सवय आसा, या वायट कितें उलोवची सवय आसा, कोणाची कोडी काडच्यो खबऱ्यो करच्यो, या कोणा विशयांत झडती करच्यो तसलें कितें आसा जाल्यार उणेपण तेंय वचोन दी म्हणून कोण मागून खुशी व्हरतात उबे रावत. ह्या घडये हांगासरल्या आम्हा सर्वांक संपूर्ण तरान सुटका वय कुडीक मोती काळजाक आत्म्याक चिंतना उतरां भोगणांक सगळ्या आमच्या जिविताक तसो जेजू दिवन दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया. वय बापा वय प्राण कूड आनी आत्म निर्दोशी सांबाळूंक तुवें आमकां उलो दिलाय, देखून ह्या घडी आमच्या कुडीन कितें बश्ट जाल्लें आसा तें संपूर्ण तरान धुवन काड बापा, आमच्या जिवाक कितें बाधा काडटा तें आमच्या तरान उमटून काड बापा, आमच्या आत्म्याक कितें नाश करता तें संपूर्ण तरान वय तुज्या उतराद्वारे तें नाश करून उडय बापा. आनी तशेंच ह्या घडये तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत आमच्या कुडींत आमच्या जिवांत आमच्या आत्म्यांत निर्दोश तरान जिवंक, निश्चिंत जावन निर्भीत जावन वय आई बाबीन खातावीन निष्कळंक जावन जिवंक आनी पवित्रपणान जिवंक आमकां सर्वांक तुजी कृपा दी म्हणून मागता आसतना ह्या तुज्या भुरग्यांच्या सर गरजान तूं तांकां पाव, कोणा खातीर ती मागता तांचेर आनी आमचेर सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बाप्पा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा, तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा, कष्टाची मोळा म्हजे आयल्या वेळा तुझे रावपात येता जेजू मोगाळा. सगळे आमी दिमी गेले आमचेर आमी मागलेल्या हर एका गरजांचे देवाचो आशिर्वाद आमी जोडया. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर सेवेंत आसल्या सर भाव भयण्यांचेर दैवी कुटुंबाच्या सन्यांचेर विनवणी करता हर एकल्याचेर हांगा येवन देवचे उतार कोणचे जुगोळ केल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे बळुपा जेजू देवा ससा, जेजू ससा ससा, जेजू देवा ससा, जेजू ससा ससा, जीव दिसो गोड दिसो सर्गेचो सा, जीव दिसो गोड दिसो सर्गेचो सा, सत्यवंतो बळवंतो नीतिवंतो देवतो सर्गाने संसाराचो एक स्वापरानेतो, सत्यवंतो बळवंतो नीतिवंतो देवतो सर्गाने संसाराचो एक स्वापरानेतो.